दक्षिण गोंयांतल्या नावेली ग्रामपंचायतीक आज ग्रामसभा घेतली। ग्रामसभेमध्ये दोन नीज गोंयकारांमदीं झगडी मागचें कारण अजून कांय समजना, पूण नीज गोंयकार एकमेकाक बडयता, एकमेका वांगडा झगडटा, हे झगडींतल्यान स्पश्ट जालें। ग्रामसभा ह्यो ग्रामपंचायतीच्यो प्रश्न जे आसा हे सुटाव करपा लागून आसतात, पूण हांगा लोक एकमेकां मदीं झगडतात। हांचे फाटलें कारण कितें? नीज गोंयकारांनी अशें एकमेका वांगडा झगडले जाल्यार कितें जातलें? असल्यो ह्यो झगड्यो ग्रामपंचायतीक सरपंचान दोगांच मदीं बसून सुटाव करपा जाय। असल्यो झगड्यो जावपा जायना। अशी एक म्हण आसा, दोगांचे झगडी आनी तिसऱ्याचो लाभ, दोगां मदें भांडण तिसऱ्याचा लाभ। अशी जर गोंयकारां मदीं झगडी जाली तर तिसरो खंय तरी हेजो फायदो घेतलो, हें गोंयकारांनी लक्षांत घेवपा जाय। ह्या झगडींतल्यान गोंयकारांनी शिकोवन घेवपा जाय। ग्रामसभा ज्यो आसा ह्यो गांवांतले प्रश्न सोडपा लागून आसा, ना की झगडपाक। ह्या फुडें सुद्दां ग्रामसभेक झगडी न करता दोनी जाणांचे प्रश्न जे आसा योग्य रितीन सुटोवपाची गरज आसा। What do you think about himself? Better get some education, idiot. Shut your mouth. अब तू जाना वो मनीष उड़े का गैस हमें डिस्टर्ब करता है क्या क्या पसंद लोग ले we are discussing about तू कौन बिठा लेता उनको है ना उनको है ना मारे दारा पाव जोको बड़ा पाव दीवाना अरे